सकाळी आज मजेशीर कन्फर्ट हा न्हू वर्कान पण पिकअपाक गेल्लो थंय येलो डायरेक्ट आनी विचारपाक लागलो हांगा कितें करता काय म्हणून हांव सांगिल्लो कस्टमर पिकअप करपाक येयलो म्हणून सांगलो तिणें कांय विचारूंक ना डायरेक्ट मारपाक स्टार्ट केलो काडलो मूड बीन मारलो चोड्याक आनी आतां पुलीस सुद्दां मॅडिकलाक घेवन गेल्ली सगळें वखद बीन दिला डायरेक्ट मारपाक स्टार्ट केलो फातर बीन उठयलो गाडी घालपाक स्टार्ट केल्लो हांव थंय भिलो आनी डायरेक्ट हांगा स्टेशन पुलीस स्टेशन आयलो आनी कंप्लेन केलो आतां सांगपाचें कितें म्हणल्यार पळय हें सगळें भुरगें हांगा आयिल्लें आसा हें मरे आमकां डेली चालू आसा आं आमी बाबा आमी मडगांवकर जावन आमकां हें पिकअप दिना कित्याक लागून दिना आं आमी कोण भायले रे आमी बी गोंयकारूच कळ्ळें मरे तुमकां कितें प्रूफ जाय जाल्यार आमी दिवपाक रेडी आसा आनी कितें खंय वयता जाल्यार भुरग्यांक मारता खंय तें कित्याक लागून मारता रे तुमकां कितें रायट आसा कोणाक हात घालपाक आतां अशें डेली जाता म्हणून पळय सगळे हांगा येयल्ले आसा आनी तो कोण तें मारला न्हू तो प्रायवेट गाडयेन भाडें मारपाक गेलो खंय आमी हांगा येवन रावलात आतां कितें आसा तें पुलिसा कडेन बी आमी उलयला जावं साहेबान बी सांगला आश्वासन तुमकां दितलें कितें आसा तें तुमचें हें सारकें करतलें म्हणून सांगलां आतां पळय कितें जातलें फुडें आनी आतां त्या पुलिसांक बी सांगलेलें आसा की तेन्ना तो कोणें मारलो पळय हाका तेका केन्ना म्हळ्यार हांगा हाडना तेन्ना म्हळ्यार आमी हांगा हाडपा ना आमी हांगाच रावता तेका अरेस्ट करपाक जाय आमच्या भुरग्यांचे डिमांड आमच्या सगळ्यांचे डिमांड हें आसा सारकें मरे